गोय विद्यापीठात मल्टीटास्किंग स्टाफ भरती प्रक्रियेत घोटाळो जाला. भाजपा सरकाराचेर काँग्रेस पक्षान आरोप केला. हे घडणुकेची चौकशी सीबीआयन करची अशे काँग्रेस वांगड्यांनी मागला. फाटली 10 वर्सां काम करपी 25 मल्टीटास्किंग कर्मचाऱ्यांची सेवा रद्द करून गोय विद्यापीठान ह्या तरणाट्यांचेर अन्याय केला अशेंय तांणी फुडें म्हळें. आयकात. गोंया लोकांनी आयकलां आसतलें की भाजप सरकाराचें व्यापम स्कॅम म्हणून जाला मध्य प्रदेशान येदो मोठो घोटाळो रिक्रुटमेंटाचे बाबतींत असो जावंक ना असो दिसता म्हाका आख्या भारतांत. थंय कितलेच लोक मेले, कितलेच लोकांक सुयसायड करची पडली, कितलेच लोकांच्यो मर्डरी जाल्यो म्हणटा. हे वारें गोंयान आतां गेल्ले 12 वर्सां भाजप सरकार राज्य चलयता हें व्यापम हांगा लागलां की काय कितें? कित्याक युनिवर्सिटी सारक्या संस्थेनी इन्स्टिट्युशनान 2 चुक्यो केल्या. एक म्हणटा ते 25 तांचे कडेन MTS मल्टीटास्किंग स्टाफ. आतां MTS म्हणल्यार कितें? MTS म्हणल्यार पयलीं ते आमचे प्यून लेवलाचे असले सर्विसीस आशिल्ल्यो, त्यो आतां एका ब्रॅकेटान हाडल्या. आतां प्यून म्हणिना, MTS असले 25 जे तांचे कडेन काम करताले भुरगे, तांकां अकस्मात काडून उडयले. कितलीं वर्सां करताले? 7, 8, 9, 10. हातूंत लेबर लॉ लागता. अशें अकस्मात काडून उडोवपाक जायना. बट जेन्ना आमी रजिस्ट्राराक विचारलें प्रोफेसर नाडकर्णीक की वॉट ट्रिगर्ड द रिमुवल ऑफ दीस 25 पिपल, म्हणजे खंय स्टार्ट जालें हांकां 25 जाणांक काडपाक, कितें तुमच्या फायलीचेर नोट जाल्लें आसा? देर वेर नो आन्सर्स. तो म्हणटा सरकाराक विचार. सो पॉयंट नंबर 1, युनिवर्सिटी जी जेन्ना आमी चर्चा करता, इट इज सपोज टू बी एन ऑटोनॉमस इन्स्टिट्युशन. तातूंत खंयचोच सरकाराचो हस्तक्षेप किंवा इंटरफियरन्स आसपाक जायना. गोंयकारांचेर आयज अन्याय जाता. गोंयचे तरणाटे आयज शिकोवन बेकार आसात. आतां गोवा विश्वविद्यालयान 25 MTS म्हणजे मल्टीटास्किंग स्टाफ ह्या आमच्या तरणाट्यांक कांयच रिजन नासतना तांकां 10 वर्सां 8 वर्सां 9 वर्सां काम केल्या उपरांत काडून उडिल्लें आसा. आनी हो तेंचेर अन्याय जाल्लो आसा, तेंच्या फॅमिलीचेर अन्याय जाल्लो आसा, तेंच्या फुडाराचेर अन्याय जाल्लो आसा. आतां हें फक्त BJP सरकार फक्त युनिवर्सिटी पुरतें मर्यादीत रावतलें काय ते तेंची निर्दयता, तेंची असंवेदनशीलता हेच्या मुखारूय वतली हो आमकां एक हुस्को जाल्लो आसा. कित्याक गोंयान आयज विविध खात्यांनी PWD, WRD, हेल्थ, एड्युकेशन, स्पोर्ट्स ह्या सगळ्या खात्यांनी टेम्पररी काम आसा, कामांक रावले आमचे तरणाटे आसा. ते 10 वर्सां 8 वर्सां, कोण 12 वर्सां, कोण 15 वर्सां जाल्ले आसा, ते पर्मनंट जावंक ना. हें सरकार जर हें धोरण आपणायलें जाल्यार ह्या विविध खात्यांनी काम करपी आमचे गोंयचे तरणाटे तेंकांय ते फाटी काडून उडोवपाक फाटी फुडें सरचे ना. सो आमकां खंत आयज आमी हुस्कायल्ली आसा. आमी मागणी करता ह्या सरकाराचेर, गोंयकारांचेर अन्याय करूं नाका. आमी तेंच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबे रावतले. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली.